परमेश्वरा वाकाडा शेकाशी प्रितुमी होय देवाक सोरगीता गाया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचेय सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, आयज पवित्र सभा भाग्यवंत मार्कूची परब समरमता. सगळ्या संवसाराक वचात म्हजी बरी खबर परगटात. आयज जेजूचो आमकां जण एकल्याक उलो. हे मिसा भेटींत वांटो घेतना देवाची बरी खबर परगटूंक आमी चुकल्या. थोडोसो वेळ वगीच रावन आमच्या पातकांचो उगडास करून बक्षणे मागुया. दूख धरून देवाची काकुती कुलो मारुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागीवन सदांच सांकवार मरीन सगळ्या देवदूतान आनी भक्तान आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. सगळीं देवाक महिमा दिवया. महिमा देवाक सर्गीं आनी शांती ताच्या इश्टा सोंसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया. सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमया जेजू क्रिस्ता, बाबाच्या एकल्याच पुता, सुमया देवा, देवाची श्री, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया. आयज ऑस्ट्रीन गॉन्साल्वीस आपलो जल्माचो दीस पाळटा. आयज ताका 60 वर्सां बत्तात. तशेंच मार्टीन कॉस्तांसियो पेरीस हो सोंपल्यार म्हयनो बत्ता. आमच्या मागण्यांतल्यान देवान ताका सर्गींचें सूख फावो करूं. तशेंच नेल्सन आनी मारिया डिसोजा देवाक आर्गां दितात. आयज फादर लुसियन फेर्नांडीस आमचो आदलो पादवीगार हांगाचो, ताका आयज 50 वर्सां बत्तात पाद्रीपणाची. तशेंच फादर सिप्रियन डिसिल्वा, ताचोय आयज ऑर्डिनेशन डे. सायमन आनी टेरेसा सिल्वेरा हांकां लग्न जाल्यार 40 आनी 9 वर्सां जातात. एलेक्स आनी लेपोल्दीन मास्कारेनस तांची आयज सिल्वर जुबली.
आयझक फेर्नांडीस हांचो जल्माचो दीस. एंटनी झेलिया रॉड्रिगीज आनी किगन आनी सुकुरीन डिकोस सोजा हांचो आयज लग्नाचो दीस. ही आयज सगळी मागणी आमची करुया आनी ह्या मिसा भेटींतल्यान देवाक उबारुया. आमकांय कितें जाय तें ओगेपणान जेजूक सांगुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, उतरान परगोटलोलें शुभ वर्तमान लिखणेन दाखोल करूंक भाग्योंत मार्कूक तुवें विंचलोय. ताचो संदेश सोतमानून आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताचो विस्वाशीपणी पाटलाव करूंक आनी सासणीक जिविताक पावूंक आमकां आदार दी. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान राजो चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागीवून पेद्रूचे पयलें चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, काल्तिकायेन एकामेकाची चाकरी करात, कित्याक देव गोरविश्टांक जोळटा आनी कालत्यांक आपलें बोलेपण दाखयता. देखून देवाच्या बोलिश्ट हालाकाल कालतीं जायात आनी तो तुमकां फावो त्या वेळार वयर काडटलो. सगळे तुमचे हासके हुस्के ताचेर घालात, कित्याक तो तुमचो सांबाळ करता. ओल्पो बोचणी जायात आनी जागृत रावात. देवचार तुमचो दुस्मन गोरस घालतल्या शिवा सारको आपणाक कोणूय गिरासूंक मेळत गाय म्हूण पळयोवन तुमचे भोंवतणी फिरता. बावर्तान तीर रावन ताचेर आड बॉल करात आनी संवसारान शिपणलोल्या तुमच्या भावा भयणीक तेंच भोगचें पडटा म्हूण उगडास दवरात. मातसो वगोत कोश दोग सोंसल्या उपरांत जाणें तुमकां जेजू क्रिस्ता सोबें सासणाच्या वैभवाक आपयल्यांत तोच सगळे कृपेचो देव तुमकां नव्यान समाधान करतलो आनी तुमकां तीर आनी गोट करून सांबाळटलो. ताका मोहिमा आनी पदवी सासणाच्या सासणाक. आमेन. सिल्वान विस्वाशी भाव म्हूण हांव वळखतां. ताचे लागीं दिवन ही थोडीं उतरां तुमकां बरोवन धाडटा. तुमकां धीर दिवंक आनी हेंच कोरें देवाचें देणें म्हूण गोवाय दिवंक तें गोठ दवरून रावात. तुमचे भाशेन विचून काडलोली बाबिलोन्यांत आसा ती पवित्र सभा तुमकां नोमान करता. तसोच मार्कू म्हजो पूत प्रिती मोगाचो उमो दिवन एकामेकाक पाचारात. जेजू क्रिस्ता सोबें आसलोल्या तुमा सोमेस्तांक शांती. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो हे पोरी. तुझो मोग सर्वेस्परा सदाकाल वाकांतल्या. म्हणूया तुझो मोग सर्वेस्परा सदाकाल वाकांतल्या. तुझो मोग सर्वेस्परा सदाकाल वाकांतलो. पिणकेचे पिणकेंड तुझे विस्वाशीपण परगडटलो.
तुजो मोग सासनाक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो स्वर्ग तशें तुजे विस्वाशीपण तुवें थंय ओखण करून दवरलाय. म्हणुया तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाकांतल्या. मोळप तुजे अचोर्याचे किर्तन कोत्ता सर्वेस्परा. भक्ताची सभा तुजे विस्वाशीपण वाकांटा. कुपा वयर सर्वेस्परा सारको कोण आसत? देवाच्या पुता मदें तांची सारको कोण? म्हणुया तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाळ वाकांतल्या. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy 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 soy. Sorvesporak soy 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 soy. Sorvesporak soy soy. Soy soy sorvesporak soy soy. आमी पोरगोट्टाव तो कुर्सार किल्लायलोलो क्रिस्त. तो देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय. Sorvesporak soy soy. Soy soy sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचेय सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. मार्कू परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोसनीक शुभ वर्तमान परगट करात. जो सतमानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सत मानिना जायत तो खास्तीचें फर्मोण घेतलो. सत मानतल्या बरोबर ह्यो खुणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान तिंद्यावचार काडटलीं, आठवो भासो उलयतलीं, सोरोप धरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिड्योवंतांचेर हात दवरून ती तांकां बरीं करतलीं. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विजमितां उदेशीं तांच्या उतर थिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आयज भाग्योंत मार्कूची पोरो एवांजलिस्ट जेजूचें उतर ताणें बरोवन दवरलां. आयचो संदेश सगळ्या संवसाराक वचात, म्हजी बरी खबर परगटात. ह्या दिसांनी आमकां सगळीच वायट खबर आयकूंक येता. टीव्ही घातल्यारूच लोक मोत्ता तो दिश्टी पडटा. जायतीं जाणां आमचीं भाव भयणां खंय तरी शिरकोन आडकोन उरल्यांत. आयज बरो आसलोलो, फाल्यां दुयेंत आसलोलो मोत्ता. आनी हें सगळें पळोवन
घडी आमी म्हणत ही आनी कसली बरी खबर. पूण एक गोश्ट देव उलयता. देव उलयता आपल्या उतरांत, देव उलयता मनशां वरी, देव उलयता जिविताच्या घडितांनी. आनी ही कोरोना व्हायरस पिडे वरवीं देव मनशां लागीं उलयता. तूं आयकता? आयच्या पयल्या वाचपांत देवा मुखार ल्हान जा आनी सगळे तुजे आस्कार सुस्कार देवाचेर घाल. Cast your burdens into Jesus, for he cares for you. जिवीत जावं मरण देवाच्या हातान घाल आनी देव तुका सांबाळटलो. शुभ वर्तमानांत देवाचें उतर सतमान, बिलीव इन द गुड न्यूज. आनी जेन्ना देवाच्या उतराचेर तूं सत मानतलो 4 वस्तू तुजे सवें जातल्यो. पयली वस्त म्हज्या नांवान तूं देंवचार काडटलो आनी 8वो भासो उलयतलो. म्हणजे तुका कोणाच्यान वायट करूंक जावचें ना. दुसरी वस्त देव तुका ह्या सगळ्या जिविताच्या घडितांनी उलोवंक शिकयतलो. देव तुज्या तोंडांत उतरां घालतलो. तिसरी वस्त देव तुका राखतलो आनी तुजे वरवीं विजमेतां वचोऱ्यां घडटलीं. इफ यू बिलीव. देखून आयचो दीस देवाच्या हातान घालुया. आयच्या दिसा आमची सोयरीं, इश्ट, घरचीं दुयेंत आसात, अडचणीक आसात, तांकां देवाच्या हातान घालुया आनी जेजूक सांगुया, जेजू तुजी बरी खबर तांच्या कानार पडून दी. आनी जेजूची बरी खबर इतलीच, भियेनाका, देव आसा. बरोसो दर, देव तुका बरो करतलो. निराशी जायनाका, बावार्द दर. असली बरी खबर मोबायलांतल्यान, इंटरनेटांतल्यान जी आमची भाव भयणां दुखी आसात तांकां दिवया आनी आमीच बरे खबरेचे परगोटणार जावंक आयज वावरुया. गायन करूया. C27, page 39. C27. Sasnacha povid papa Duka to somor pita Votoni astya paso Sur Christi loka kati Pridvicha munshya paso Sogल्याच्या तारणाखाती. म्हज्या भाव भयणांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सोबीच्या धवा सोरिस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा तुवें महिमवंत केल्ल्या भाग्यवंत मार्कूची परब समरंभून तुका वाकाणूक वो दिनवासनेचो योद आमी भेटयता. आख्या संवसारार दर एका देशांत आडकोळ नासतना शुभ वर्तमान परगोट जावं
आनी जी आमची दुयेंत भाव भयणां आसात कोश्ट सोंसतात तुज्या उतरांतल्यान तांकां बुजवण मेळूं आनी सगळ्या परसां मदें भावार्थ वाडों हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसूं तुमची सोवे आसूं आमची काळसां भरूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सरकारी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रायेची खुणां जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती दोन दुतांचे बुनयादीर थीर आनी गोठ बांदून दवरला. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दोलबारा सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. Sorvespor tu Sorgani sousa Bolla tuccia voi bova Sorgani sousa Bolla tuccia voi bova Oh sorgi Duca soi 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 Oh sorgi Duca soi soi Sorvespora cenavi Ieta taka soi soi Sorvespora cenavi Ieta taka soi soi Oh sorgi Duca soi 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 Oh sorgi Duca soi soi. बापा कोरोसून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणचे. तेच परीन जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोने मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porco tuia. Somia Gesù ami vono kata. Hari karsit le pieta. Itle body tu voi bovani so. Ami tuche बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या बुरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्शवंतपणांचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. अदी करून ह्या दिसांनी जायतीं जाणां ह्या दुयेंसाक हे पिडेक लागून मरून वेता. तांकां तुज्या इश्टगतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. जांकां ही पिडा लागल्या देवान आपलो पेकोण्याचो हात लावन तांकां बरीं केल्या पुरो म्हूण आमी मागुया. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोन दुतां आनी सुरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Jesu orbi त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजूची बरी खबर पुरगोटूंक आमकां सगळ्यांक आपोवणे. आनी आमचो पाप साहेब म्हणटा तूं तर जेजूची बरी खबर पुरगोटना जाल्यार तूं म्हणटा क्रिस्तांव न्हय. यू आर नॉट अ क्रिश्चन. म्हणून आमकां पातिज्म मेळ्ळा, आमकां पवित्र आत्मो मेळ्ळा आनी आमकां देवाचे बरी खबरेचे दूत जावंक आपोवणें दिलां. आयच्या दिसा जेजूचें बरें उतर दुसऱ्यांक दिवंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार मागुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराय सायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीक पडून दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान अंतरायता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दीस गाव आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचेय सवे आसा. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिया. देवाची श्री संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची श्री संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची श्री संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटा ती. वो आसा जेजू देवाचो पूत. बाबार्थान जेजू घेतिनी सगळीं सुभागी. सम्या तन्मची भितर येवचें म्हाका फावना पूण चत्रानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या कालसांनी घेताना आमी गायन करुया गायनाचो D1 पेज 47. D1.
Otmo amco suko saur gela amchi modlian Gora talaglia Otmo amco suko saur gela amco otmo tarela Deva tarela amchi kali sondreka Deva odrekta amco otmo tarela Deva tarela amchi kali sondreka Deva odrekta गोरांतास आसा तुय आमी सगळी भक्तीपणी हे मागणे आमी जेजूक पारुया म्हज्या जेजू तूं पवित्र संस्कारांत आसाय म्हूण हांव सोत मानतां हांव तुजो मोग करतां जेजू म्हज्या काळजांत आनी ओतम्यांत यो जेजू कितलेच दीस जाले तुका हांवें शेवूंक ना जेजू म्हजो ओतमो तुका ताणेला म्हजो ओतमो तुका घेवंक बुकेला तुज्या पवित्र जेवणांत म्हज्यान वांटो घेवंक जायना जेजू देखून ओत्मीक रुपान म्हज्या काळजांत यो तूं आयलोय म्हूण सोत मानतां आनी तुका काळजांतान आर्गां आनी मोहिमा दितां जेजू म्हजे सांगाता सदांच राव आनी म्हज्या काळजांत भिरांत कोर म्हाका तुजे सोरशिलो पयस सरूंक दिवं नाका Amen. My Jesus, I believe that you are in the blessed sacrament. I love you above all things, and I long for you in my soul. Since I cannot now receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. As though you have already come, I embrace you and unite myself entirely to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया बापा जेजूचे कुडीन आनी रोगतान ह्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय ओ जेजू तुजो खरो पूत म्हूण पाग्योंत मारकून आमकां दाखोवन दिलें ताणें आमकां शिकयल्ल्या बाबार्थान थीर रावूंक तोंडान आनी लेखणेन तो बाबार्थ पुरगोटूंक आनी आमचे दिसपोटी जिणेन त्या बाबार्थाक साक्षी दिवंक ह्या तुज्या सुर्गींच्या पोसणांत आमकां गोटाय मेळूं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन सरपोतवेदारा आनी काकुत्सरा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोनवालायेन आयकून घे ही आवचीत सुरू जाल्ली पेसपिडा निरंतराला खाल येवंक हे पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोल शक्ती मेलचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोशे येता हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायके अधिकाऱ्यांक पुर्जेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जानवायेन उजवाडाय
जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आमेन. फाल्यां आयतार फाल्यां मीस 8 वरांचेर जातलें. उगडास दवरात. मीस 8 वरांचेर तुमकां लायव्ह टीव्हीचेर मोबायलाचेर मेवतलें. आमी ह्या दिसांनी कळोवणी घातल्या कोणाक तर मीस दिवंक जाय, मागणें दिवंक जाय, तुमी ऑफिसान दिवचें. पूण उपकार मागता मिसाक तुमी ना येवचें. घरांतूच रावन मिसांत वांटो घेवचो. कित्याक आमकां अजुनूय परमिशन मेळूंक ना. देखून तुमी आमकां समजून घेयात. जावं म्हयन्याचे मीस आहा, तुजो बर्थडे आसा, काजाराचें ओरोस आसा, घरांतूच राव. आमी तुमचे पासत हांगासर मागतले. आनी जें कितें इगोर्जीन घडटा तें तुमच्या घरांत आमी पावयतले. म्हणजे सगळ्यां लागीं कोणगोटकारां लागीं आमचें खालती मागणें, आमचो उलो आयकून घेयात आनी घरांतूच रावन तुमचें मागणें देवाक उबारात. सर्वेस्वर तुमचेय सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Alkolia utracia uswada संसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या मुंड्याक पोसना. संसारांत आमी वचूंक जाय. एकामेकान आनी भावार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिवितां वाटेन तूं आमकां सांबाळ दवरतोनिया. एकामेकान आनी भावार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिवितां वाटेन तूं